हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, येवकार तुमकां सगळ्या माझ्या गोंयकारांक। हांव आतां म्हाज्या शेतान बसलो हांव आनी सेलेस गांव म्हणटा न्हू तो तेजो हांवें व्हिडियो पळयलो कसो कितें जाणा मरे। आयज आमच्या गोंयान स्मार्ट मिटर आहा न्हू तेजो इश्यू चलता आनी सारकें तें आमच्या गोंयकारान मरे सारकें डिसिजन घेतलां ते कितें जाणां हो ढवळेकर मरे नाकाले करता बरें अशें कशें पाड पडलां हांव नको सेलेशन जाणें मरे ताका सारकें दिलां वकात सारकें वकात दिलां ताका ते वकात तेणी घेवंक ना मरे आनी तेजी कितें डायबिटीज सगळी मरे सारकी जातली। तो नेरवांचो जाला रे बरो ना रे तो तकलेन सारको ना रे तो जाणा मरे तकलेन सारको ना तो ढवळेकर वांकड्या सोणा तो कळ्ळें। आयज जाणा मरे म्हाज्या बिलाचें सांगता तुका हांव। आयज चेड्याक मरे म्हाजें बील भरपाक सांगलेलें चेड्याक हांव नासलो न्हू। हे पळय हे बील मरे म्हाका अशें येतालें 700 500 केन्ना 800 येताले आमी भरताले बील ते कितें। आतां मरे हे बील पळय आतां सगळ्यांक खंय मरे बिलां खंय सुबेज येयल्या खंय हांव नको ते ढवळेकर कितें करूंक सोदता कांयच कळना म्हाका। हे पळय हे मरे 11:30 कशें जाता हे पळय 11:30 बील येवप म्हणजे हितून सगळें ते काडटा तो पळय लायट रस्त्या वयली लायटीचे आनी कितें कितें काडटा कितें सगळें एड करता तो। हांव म्हणटा कितें जाणां आमच्या घरान एक लायट चलता आनी एक फ्रीज चलता आनी फॅन चलता आमचें कांय हॉटेल कांय न्हू। हे म्हाका इतलें बील येयलां मरे लोकांक 5,000 10,000 बील येयलां। हो ढवळेकर सारको तकलेन सुटला कितें रे बरो ना तो ते वांकडे सोण जाला ते काय ते पयशाचे तो तोंड उबें करूंक सोदता काय जाणटो जाला काय बेरो हय जाला तो सरभर जाला आं ते मरे सेलेस गांवसान ताका सारकें वकात दिलां आनी ह्या वकात मरे तेणी घेवचें आनी तेजी डायबिटीज कितें आहा न्हू ती सारकी करची। सारकें लोकांक मरे पिवन उडयता मरे बरें आहा फुडलो व्हिडियो काडटा हांव म्हाजें तोंड दाखयता पयलीं। आतां मरे हे नायटीची बी म्हाज्या पयले दी न्हू हांवें भरला ते म्हाका ते थोडे येयला रे लोकांक कोणाक 5,000 कोण 10,000 येयल्या ते बाबडे कयाक भरतले। हो ढवळेकर वांकड्या सोणाचो हो पाड पडलोलो मनीस हो केन्नाच मरे सुदारचो ना हो। हेका मरे चोरपाची संवय चड जाल्या ते स्मार्ट मिटर तूं घालताय न्हू आमकां घातल्या तकलीन तुजे बापायचे पयशे मोडटा रे तूं हे आमचे गांवाचे टॅक्साचे पयशे तूं खावंक सोदताय कोणाक कमिशन दिवंक सोदता रे CMाक रे हय। आनी हो CM कितें म्हणटा ढवळेकरान हय केला म्हणून होल्डर दवरला काय दवरला आं कित्याक लागून रे फाल्यां इलेक्शन जालें काबार जातकूच मागीर परतून चालू करतली तूं आं बंद म्हणजे बंद मरे कोणाक गोंयकारांक नाका तें नाका न्हू तुका कित्याक जाय तें तुमकां लोकांक कोणान घालपाक ते स्मार्ट मिटर कोणाक नाका तो हेज्या पयलीं बिलां येनासलीं सारकी येनासलीं बिलां आं सांगा रे उलया रे ढवळेकाराक सांगता हांव। मागीर तो कितें म्हणलो अपोजीट पार्टीचेर उलय केलो तो अपोजीट पार्टी हांवें उलयता म्हणलो तो RG म्हणो हे RG म्हणालो आम पार्टी आनी काँग्रेस म्हणाले ताका सांगूंक सोदता हांव ढवळेकाराक आमचो RG तुजे कडेन रीण घेतला रे आमी आं रीण घेतला तूं वयल्यान चोर आमचे टॅक्साचे पयशे खावंक सोदताय मरे पळय तुका कोसतले रे। तो सेलेस गांव जाणा मरे एडवोकेट आलो तेजो व्हिडियो पळयलो दिसा हांवें तेणी तुका सारकें सांगलां मरे तूं पयशे काय करूंक सोदताय कितें करूंक सोदताय कशें तुजें पाड पडलां म्हणून आनी CM होल्डर करून दवरला ते कित्याक दवरता ते आं लोकांक नाका ते नाका न्हू बंद उडया मरे ते आनी असल्यान तुमी सरकार चलयतलो चोरां न्हू तूं वयता ते मरे स्कॅम मरे आं सांगा भया कितें करूंक सोदता तुमी आतां गोंयांक पाड घालूंक सोदता काय इलेक्शनाक लागून पयशे करूंक सोदता तुमी ते कळपाक जाय न्हू।
सीएमान हेजी वयली कारवाय करूं नाका, हेका हें करूंक जाय मरे, हेका भायर मारूंक ना मरे. बाबा तुका लागून आमच्या गोंयाचें नांव कित्याक जाता म्हणून काय करूंक जाय न्हू. पयलें कित्याक करताले, तेकाय कमिशन मेळटा आसतालें न्हू लायटीच्या हेचेर, म्हणून तेणी तोंड दामून वकील आहा तो. हें जालें. आतां मोहीन गजिनाचेर हांव वयतां. मोहीन गजिनो आतां खंय मरे सगल्या गांवांनी खंय मरे तो CCTV घालता खंय, म्हणजे कोपाक रे कोण फास्ट वयता कितें वयता तें वयता. कित्याक रे हे चोराक आतां हांव सांगूंक सोदता, हो चोर मोहीन गजिनो म्हणटा तो एक नंबर चोर. आमकां टॅक्सीकारांक कोणान घालूंक ना. अरे 12,000 तो मिटर आमच्या गांयान घातलो न्हू तो आतां आयज आमकां नाका जाला. आनी वर्साच्या वर्सा 4,500 भरपाक तें केलां. आतां तूं हो आतां कॅमेरा घालताय तो रस्त्यार न्हू सगळ्याक, ते पयशे तुजे काबार जाले, घातले ते फार्म हावसान घातले हय. आनी तो कॅमेरा घाले तुका कितलो फायदो आसतलो तेजेर त्या लोकांक तुवें सांगचें मरे. तुमी मरे रस्त्यार भरलेल्या मनीस, तुमी सरकार चलोवपाक तुमकां कळना. हांवें मरे मोहीन गजिनोक सांगता हांव, आतां तर तो मिटर तुमी जर आतां कॅमेरा जर घातलो आनी रेंटर कारान तुजे सिग्नल बिग्नल तोडून गेले तर ताका फायन घालतली, घालता ना न्हू. आनी बारीक मनीस आसा तांकां तुमी कासान घालून करतले. कित्याक रे हें जालें मरे. आतां ही सुजी जाणा ते विकता ते पार्सलां घेवन भोंवता ते कितले वास वयता जाणा मरे. हेचेर तूं एक्शन घेतले तूं. सगल्यो गाडयो भायल्यो कर्नाटकाचे, बिहारी, उरिसाच्यो, महाराष्ट्राच्यो जे धंदे करता वायट नंबराचेर तेचेर कारवाय करतली तूं. ते गाडयो चलयता ते पयले बायकीच्यो कोणाची ऑर्डर येयले फास्ट वयता मरे आनी कोणाकूय उडोवन चल्ले वयच्यानी काडटा गाडयो त्यो. तेचेर कित्याक उलयतले तूं. काय तुका तेंचे पार्सलां मेळटा फुकट म्हणून तूं तोंड धांपून वकील रावतले. आं तेंचे पयलीं एक्शन घेया. आनी तिसरें कितें जाणा मरे, आयज हे भाटकारांनी भाटां विकल्या मरे देलीवाल्यांक रे. आनी तेंच्यांनी विला केल्या व्हडली रावपाक. थोडे दीस रावता मरे आनी ते आतां विला भाड्याक दिता मरे. थंय तेंच्यो गाडयो हाडटा मरे महाराष्ट्राच्यो कर्नाटकाच्यो खंयच्यो त्यो, आनी ते गाडयो हाडटा मरे ते कस्टमरांक दिता. आनी आमी समजता कितें हे ट्युरिस्ट भोंवंक येयला म्हणून गाडयो घेवन. तुमी काय तर फकाण दिसता न्हू. एका हॉटेलान तुमी विला खंय केल्या न्हू, थंय सगल्यो गाडयो आसतल्यो भायल्यो तेचेर तुमी चॅक करा. जाता जाल्या मोहीन गजिनोक सांगता रे तूं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मरे तूं. तुका सांगूंक सोदता रे हांव, चॅक कर. बेश्टेच मरे ते हे कॅमेरा घालतले हें घालतले कांय लावचे ना तुजें जाणाय. तुजे रूल कितें करताय न्हू तो म्हटलो रूल कोण फॉलो करतना आनी सिग्नल तोडून वयताले ताका तुमी फायन घालताले ना न्हू. आतां पयचें मरे मोल्या पळय मरे. आयज पुलीस खंय हप्ते घेता ते पळय तेंचे कडेन, काय तांकां ताळो दिना, कांय रिसीट दिना, कांय दिना, ते सांबाळले. वयता दिवन बी मरे स्कॅम. आनी वय 27 तुमी येवंक सोदतले रे चोरां पण असले चोरून गोंय सांबाळटले तुमी. जावचें ना, केन्नाच जावचें ना हे. कित्याक रे हांकां थंय जाल्यार चोरपाची न्हू रे. आनी हो वांकड्या सोणा तो सांगता न्हू, हेणी गोंय कितलें सांबाळ्ळा तें सांग. हेणी गोंयची पार्टीचे आपल्या पार्टीचे पार घालून दवरला आनी हो लोकांच्या पार्टीक भोंवता हो चोर खोटींग. वांकड्या सोणाचो म्हणटा ताका हांव. बरें मरे. चला बाबा तुमी हो व्हिडियो पळया मरे आनी कितें तेका रिप्लाय दिया आनी म्हाकाय दिया रिप्लाय. आनी हो व्हिडियो पळया कित्याक म्हाजे 2 मिनटां हांव म्हाजी काबार करूंक सोदता. चल देव बरें करूं.